Babace, Putace, anim povitot mence navi. Amen. Sorves por tum cei sofia su. Tum cei sofia su. Ontori eklo boropi oshamunda. I believe in the sun, even when it is not shining. I believe in love, even when I cannot feel it. I believe in God, even when He is silent. Munge Suryachin kirna maka disana tyadna pasun aun Suryachir bavad dutta. Mog maka unbong medona tyadna pasun aun Mogachir bavad dutta. Dio oko asa dista tyadna pasun aun Devachir bavad dutta. आज देवाचे उतर आमकां बावार्थान वाडूंक एक सुर्ती हें मिसांत हें बावार्थाचें व्हडतेपण आमी जियोंक मागुया. कालच्या दिसा आमच्या भारतान आमी स्वतंत्रतायेचो दीस मनयल्लो, इंडपेंडन्स डे. आनी जो आयतार ह्या स्वतंत्रतायेच्या दिसा उपरांत येता, आमची फिरगोज नीती पासत आनी शांती पासत भेटयल्लो आयतार मनयता. आमच्यान नीती आनी शांती पासत भेटयल्लो आवडो आमी अदीक आनी अदीक वाडोवंक मागुया. आज सादे काळाचो विसव आयतार आनी दिनवासनीची भेट म्हजी आनी तुमची देवाक मानता तसली जावं. जायते फावटी आमच्या जिवितान भावार्थान जिवंक आमी चुकल्यांव असल्या आनी हेर साबार चुकीचे वेळार याद करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमचे चुकीचे बोगसणें मागुया. हांव पाकी सोरपोदवेदा देवा आनी तुमकां भाव भणिंदो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो प्रात, हो म्हजो प्रात, हो म्हजो व्हडो प्रात. हे पासत वा घेवन सदांच आंकवार मरे सगल्यान देवदितांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भणिंदो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोरपोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. आमेन. Jesus Christ.
Stano. E mi santa mi e pide in cincon costo da tance passot maguia. Amcia variant l'insight in bau buina, amcia gaunch insight in bau buina, e pide sampollo liansat. E pida sun sun curpa tanca magun guia. आमकां ही पिडेंतली निवार म्हूण मागूया. आमचे क्लर्जी होमांतले जाणटे याज्ञीक भावांकूय जायत्यांक ही पिडा जाल्या. तांचे उत्तर पिरायेन तांकां देवाचो आदार मागूया. निती आनी शांती पासत भेटयलो आयतारो आमी दर एकली नितीन शांतीन जिवंक मागूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझो मोग करतल्यांक दिसो नासलेलीं व्हडतीं देणी तुवें तयार केले. सोर वस्तूंनी आनी सोर वस्तूं परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय. आनी हे पोरी आमच्या आशे व्हडती तुवें भासायलोली देणी आमकां फावो जावं. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्रोत्म्याचे एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, नीत सांबाळात आनी प्रमाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रमाणीकपण उगडापें जातलें. सर्वेस्पराची सेवा करूंक, ताच्या नांवाचो मोग करूंक, ताची चाकरां जावंक, भक्तीन ताच्या पांयां पडटात त्या पोरक्या मनशाक म्हूण गे सातवो दीस बोश्टाय नासतना पाळटात तितल्याकूय आनी म्हज्या करारा प्रमाणे जियेतात तितल्याकूय म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हज्या मागण्याच्या घरांत संतोश आयतलो. ताचे होम आनी योन म्हजे वेदीर मानून घेतलो, कित्याक म्हज्या घराक सगळ्या पोरसांक मागण्याचें घर म्हूण वळगतलीं. देवाचें उतर हें देवाचें उपकार. आमचो जबाब हे परी गावून जातलो. तुका वाकाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. सगळीं म्हणया, राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. कृपा कर देवा,
तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं दी, दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर। हे पोरी मनीस प्रितुमेर तुज्यो वाटो वळखतले, तूं एकलोच सोडवोंडार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटले। जबाब राष्ट्रां मुरगोटूं संतोसाची गीतां गावूं, कित्याक तूं न्याया परमणें जोडटी करताय, निती परमणें करताय पोरजाची मनसुबी, पृथ्वेच्या राष्ट्राचेर राजफोट चलयताय। जबाब राष्ट्रां तुका वाखाणूं देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणूं। राष्ट्रां तुका वाखाणूं देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणूं। देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं। जबाब राष्ट्रां तुका वाखाणूं देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणूं। भाग्योंत पावलून रोमकाराक बरयलेलें चिठी वेलें वाचप। भावा भयणीनो, तुमकां विदेशांत सांगता, हांव विदेशाचो धर्मदूत आनी म्हज्या मुनयारपणाचो मान हांव राखतां। पूण हातूंत म्हजो हेतू असो की म्हज्या रगताच्या भावा भयणीक तुमची देख घेवचे आशेन भरची आनी हे तरेन तांतल्या थोड्यांक तरी सोडवण मेळोशी करची। तांकां भायर आयलोल्या फाराक संवसाराक भोगसणें फावो जालें म्हणटच तांकां भितर काडून कितें घडटलें जाणात, मेल्ल्याचें पुनर्जिवंतपणूच म्हणू येत। आपणें दिल्लें देण्या विशीं तशेंच आपणें केल्ले आपोवण्या विशीं देवाचें मन बदलना। तुमी एका काळार देवाची कुशी पाळी नासल्यात, पूण आतां तांणी तांचें आयकूंक ना, देखून तुमकां ताची काकलूत मेळ्ळी। तशेंच ताचें आतां आयकोनात ती तुमकां काकलूत मेळ्ळ्या ती पळोवन आपुणूय काकलूत जोडूंक पावतली। सोमेस्तांची दया करचे खातीर देवान सोमेस्तांक आपल्या आज्ञाचेर आड वचूंक निर्मिल्लें। देवाचें उतर हें। देवाचें व्हड उपकार। सगळीं उबी राव, उद्गाराक सगळीं उबी रावया। चोय सोड वेसपोरा, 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 चोय सोड वेसपोरा। जेजू सरकार राज्याचें शुभवर्तमान पोरगोट्टालो आनी लोकां मदें सगळ्या जिन्सांचो पिडा रोग बरो करतालो। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। जेजू तुंय सरलो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतान कोडसरून गेलो आनी कानाची एक बायल त्या प्रांतांतली येवन अशी बोब मारूंक लागली, सायबा
दाविदाचे पुता मुझी काकूत कोर मुझे दुवेक देवचार जबोर पिडापीट दिता पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना आनी लागीं येवन शिस्त ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागलें तिका तो उपकार कोर आनी धाड ती आमचे फाटल्यान बोप मारीत येता पूण ताणें पोर्ती पालून म्हणलें म्हाका फक्त इज्रायल गोरोण्याच्या सांडलोल्या शेळयां सोरीन धाडला तरी पूण ती आयली आनी ताच्या मुखार सोरपुटली तिणें म्हणलें सायबा म्हाका पाव ताणें अशी जाप दिली घरच्या भुरग्यांचें खाण काडून सुण्यांच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय तिणें म्हणलें खरें सायबा पूण आपल्या दोनयांच्या मेजा वेल्यान दोतनीर पडटा ते कुडके सुण्यांचे पेटेय खातात तेन्ना पोर्ती पालून जेजून तिका म्हणलें आगे व्हड तुजो भावार्थ तुका जाय तशें जावं आनी तिची दूद तेच घोडयेर बरी जाली जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी प्रत्यस्ताना आयचे देवाचे उतर भावार्था वयर आमचे मन उजवाडायता हाचेर एक ल्हानसो नियाळ करुया मनशां ओस्कोत भावार्थाची आनी घोट भावार्थाची कित्याक काय हो प्रस्न प्रत्यस्ताना आमी हे प्रस्नांक सोर करूंक येता कंपेर करूंक येता मनीस ओस्कोत बोलाचे भोलाकेचे आनी ओकोंड भोलाकेचे कित्याक काय मनशाची भोलाकी ओस्कोत दोन कारणांक जावंक येता पयलें कारण ताच्या आवय बापायची भोलाकी ओस्कोत आनी ओस्कोत भोलाकी ह्या मनशाक फावो जाल्या ताका लागून तो भोलाकेन ओस्कोत दुसरें कारण ताचे भोलाकेचे ओस्कोतायेची जावन आसा ताणें आपल्या भोलाकेचो फावो तो सांबाळ करूंक ना आनी आपल्या भोलाकेचो फावो तो सांबाळ करूंक ना देखून तो भोलाकेन ओस्कोत प्रचेस्तानो हें जें कितें आमी आमचे कुडी बाबतीन सारकें अशें सोसमोताव तें आमचे अत्मिकूय वाटेन सारकें आमचो भावार्थ ओस्कोत तेच भाशेन दोन कारणांक लागून पयलें आमच्या आवय बापायचो भावार्थ ओस्कोत आसलो आनी ओस्कोत भावार्थ म्हाका फावो जालो दुसरें कारण हांवें म्हजो भावार्थाचो केन्ना सांबाळूच केलो ना आनी हाका लागून म्हजो भावार्थ ओस्कोत प्रचेस्तानो हो ओस्कोत आसलेलो भावार्थ आमच्यांनी ओकोण करूंक जाता काय तीन कारणांतल्यान आमी हो ओकोंड करूंक येता पयलें देवाचें उतर वाचून देवाचें उतर आयकून आतांच आमी देवाचें उतर आयकलां ताचेर आतां आमी नियाळ करता दुसरे सुवातेर मिसाचे भेटेन वांटो घेवन भावार्थान वांटो घेवन मिसाचे भेटेन आसलेल्या जेजून आमचो भावार्थ आमी ओकोण करूंक वावरूंक आनी तिसरे सुवातेर ज्या ज्या सुवातांनी आमी आसा जुंय जुंय आमी आमचो वावर कोत्ता दिसपट्टो वावर थंय आमी देवाक हाजीर करूं आमच्याच मनांतल्यान हें देवाचें आसणें आमी भोगूंक प्रचेस्तानो आनीक एक कारण आसा आमचो भावार्थ आमी ओकोण करूंक
एक जाणटी अस्तुरी अशेंच आपलो बावार्थ ओस्को जाता तो पळोवन एका याज्ञिकाशी बूद घेवंक वेता आनी त्या याज्ञिकाक आपली अडचण सांगता. म्हजो बावार्थ ओस्को जायत वेता अशें म्हाका दिसता. कित्याक देव खरेपणी आसा असले दुबाव म्हज्या मनांत येतात. हांव उत्तर पिरायेर पावल्या म्हजें मेलें म्हणटच कितें जातलें असले प्रस्न म्हाका येतात. फादर म्हजो बावार्थ घोट कर. आनी तो जाणटो फादर खंय हे जाणटे अस्तोरेक सांगता दुबावणे तुजो बावार्थ तुवें घोट करूंक येता. आनी तो फादर ते जाणटे अस्तोरेक सांगता मोग कर. मोग तुज्या पेल्याचो. आनी तूं खरेपणी तुज्या पेल्याच्या मोगान वाडशी हळू हळू तुज्या जिवितान देवाच्या आसण्याचें व्हडतेपण तुज्याच जिवितान तुकाच थावें जातलें. मेलें म्हणटूच म्हाका एक व्हडतेपण आसा हें तुका थावें जातलें. आनी तो फादर ते जाणटे अस्तोरेक अशें सांगता बावार्थ आनी मोग म्हळ्यार रेल्वेच्यो दोन पोट्ट्यो जांचेर गाडी वेता. एक तर पोट्टी आसा दुसरी पोट्टी आसूंकूच जाय. गाडी एका पोट्टेचेर चलूंक जायना. दोनूय पोट्ट्यांचेर गरज बावार्थ आनी मोग. आनी हेच विशीं प्रयत्न आसतना कोण एकलो भाग्यवंत मनीस अशें म्हणटा. हांव म्हज्या सुरवातेच्या उतरांनी म्हणटालो सुर्याची किरणां दिसना तेदना पासून सुर्याचेर हांव बावार्थ ओत्ता. मोग अणभवूंक जायना तेदना पासून मोगाचेर हांव बावार्थ ओत्ता. देव ओको आसा तेदना पासून देवाचेर हांव बावार्थ ओत्ता. प्रचेस्ताना आमचो बावार्थ आयच्या दिसाक हे देवाच्या उतरांतल्यान आमकां वाडूंक मागूया. म्हज्या सुरवातेच्या उतरांनी हांव म्हणटालो त्या भाशेन आयचो आयतार निती पासत आनी शांती पासत भेटयलो आयतार. कालच्याच दिसा आमच्या भारताचे स्वतंत्रतायेचो दीस असो आमी मनयला. हो दीस आमकां फावो जावंक निती आनी शांती पासत जायते फुडारी आमचे भारतीय फुडारी मरून गेले. तांच्या देण्या पासत देवाक दिनवासूया. ही नीत आनी शांती आज पासून जिवंक आमकां फावो जावंक जायते जाण आमचे फुडारी वावुरतात. तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागूया. आनी आमकांच हे नितीचें शांतीचें व्हडतेपण मागूया. आमच्या गोंयांत आज आमकां एक व्हडलो प्रस्न फुडो करचो पडला. तो जावन आसा कोळशाचो प्रस्न. आनी ह्या कोळशाच्या प्रस्नाक लागून आमच्या गोंयांतूच कितल्योच येवजण्यो आमचो सरकार फुडें करूंक वावुरता. नॅशनलायजेशन ऑफ रिवर्स आमच्या ज्यो न्हंयो आसात त्यो नॅशनलायज केल्यात. आमचे रस्ते अदीक आनी अदीक रुंद करतात. रेल्वेचे ट्रॅक्स डबल करूंक सोदतात. आनी सगळे एकूच कारणाक लागून आमच्या गोंयांतल्यान हो कोळसो ट्रान्सपोर्ट करूं. कोळशाचो परिणाम मारेकार. कोळशाचो धूल आमकां सगळ्यांक वायटाचो जातलो. आनी हाका लागून आमी सगळ्यांनी एकवटान तांच मारची गरज. आज निती आनी शांती पासत आमकां उलो. हीच नीत आनी शांती आमच्या मदें वसतली जाल्यार एकामेकाच्या मोगाची जागृताय आमच्यात आमी निर्माण करची गरज. आयचें देवाचें उतर आमचो बावार्थ जागोवंक आमकां आपयता. हें आमंत्रण करता. बावार्थ आनी मोग दोन पोट्ट्यो रेल्वेच्यो जाचेर रेल्वे वेता होच बावार्थ आनी मोग आमकां दुर्येतल्याक फावो जावं
हे मिसा भेटेन आमकां सूट दी मागून घेवया। सगळी उभी रावया। आमच्या मोगाड देवाचेर आमचो भावार्थ कोलावून आमचो भावार्थ आमी जागूंक जिवंक शिकूंक आमच्या भावार्थाचेर स्वता व्हडल्यान उचारुया। सत मंथान देवा, सत पदवीदार बापा, स्वर्गारान पितूंच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकलेच पुता आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं घोट सांबावलो, आंकवार मोरितायेन जल्मलो, पोसला ताकाल ताणे कोस सोसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जीवन जालो, सोर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो, सत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पाखांचे भक्षणे कुडीचे जीवनपण सासणाचे जिवीत आमेन। हे वेळार आमच्यो कांय गरजो आमच्या मोगाळ बापा फुडें आमी घालुया। आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले गवळीक मुन्यारीपण चलयताना सगळ्या धर्माच्या जातीच्या देशाच्या आनी बेसाच्या लोकांक मोगान सेवा करूंक तांकां जेजू सारकिली काळीज मागुया। आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी धर्माचो जातीचो वो कसलोच तरेचो भेदभाव नासतना दर एक नगराच्या उदरगती खातीर वावरूं आनी फावो ते उपाय घेवन देवा लागीं मागुया। आमचो समाज कसलोच भेदभाव नासलेलो करूंक सगळ्या मनशाच्या एकचारा खातीर आमी वावरूंक देवा लागीं मागुया। फाल्यांच्या दिसाक आमचो पादवीगार आपलो वाडदीस समर्पिता, ताचेर आनी ताच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागताना सगळे ताचे आवडे शांती पावूं देवाचो आदार तांकां मागुया। थोड्योश्यो घडयो गीच रावन आमच्यो कासकी गरजो देवा फुडें घालुया। हे पिडेक लागून जायती आवघोडाय आमच्या मदें भितर सरल्या, नोकरी ना जावन निराशेपण, दुसरे पिडांक लागून कोस्ट, आमच्या भुरग्यांच्या शिक्षणाचे कितें जातले हो हुस्को, बुदोयार बापा ह्यो आमच्यो गरजो फावो त्या मनान त्यो आमकां मेळय म्हूण आमी मागता। तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं। आमेन।
मोशा भाऊ भणींदो मोशा आनी तुमचें बलिदान सोरपोत वेदा देवा बापाक मानता तसलें जांव म्हूण मागत हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नखे पवी सोबेच्या दबाक सर्वीस पोर मानून घेवं प्रितीच्या बापा आमचें बलिदान मानून घे तांतून तुजे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वता तुवें दिलां तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमीन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू आमची काळ जाऊ पारोया सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोतवेदारा आनी सासनांचे देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो इतले कोणवाळायेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलो की तुज्या पुताक आमचो सोडवंडार करून धाडलो जें जेजू सोवें तुका मानताले तेंच आमचेय सोवें तुका मानूंक पातोक मात सोडून एरान सोंपल्यान आमचे गतीन जियोंक तुवें ताका पाठयलो आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कुरपेची देणी उगडायली पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाडून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली देखून देवदूतांनी भक्तां बरोबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सोंपल्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखड आपलेच कुशीन पोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची
तेच पोरीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरोराचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें ही म्हज्या उगडासाक कुरात जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची गूड आनी रगत शिवतले आमा समेस्तान पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमींचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय आमच्या सोंपून गेल्ल्या पासत मागुया पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिचे पोती भाग्यवंत झुजे भाग्यवंत धर्मदूता भाग्यवंत झुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभतुका सासनाच्या सासना जेजून ते अस्तुरेचो भावार्थ वाखाणलो भावार्थांनी मोग दोन पोट्ट्या भाशेन बरोबर वचूंक जाय आमचोय भावार्थ वाडोवन आमी मोगान जिवंक जेजूनू शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां मागुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचेच चुकलेल्यांक बक्षिसां तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताळलें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमीन सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार
दया करून हे जिवितांत संवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी भरवशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. आसते मुखार म्हणून एकामेकाक प्रितीन शांती. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडलेली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडलेली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडलेली आमकां शांती दी. देवाची शेडी संवसाराची पाप काडटा ती. शेडीच्या जेवणाक आमकां आपयल्या देखून आमी सुभागी. सोमिया तुजे भितर येवचो म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोशा जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परोस तुजो हांव चोड मोग करता जेजू. आनी तुका मोशा ओत्म्यांत शेबूंक हांव वाशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास रगत मोज्यान शेबूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो घडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोणवळ्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूच्या जिव्या सांदे कशे आमी वाडटांव. संवसारांत ताचो रुपकार घेवन स्वर्गांत ताची भागीदारां आमी जावंक पावं हें आमी कालतेपणी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. प्रत्यस्थानक ह्या गोड दिसांनी तुमी तुमच्या बोलाचीचे बरे भाशेन फिकिरी घेवची गरज. ही पिडा तुमकां जावची न्हय म्हूण तुमी फावो ते उपाय घेवंक आमी तुमचे लागीं मागता. करुणालयांतले वडील आमच्या उदारपणा पासत आमकां दिनवासतात. आपली मागणी आमच्या दोर एकल्या पासत करतात म्हूण ते आमकां आस्वासन दितात. गेल्ल्या सुमनाक आमी तांदूळ सोदांचे भाशेन कोणा लागीं ते तांदूळ आसा ते तांदूळ दिवचे आनी दुदाचो पावडर दिवचो अशें म्हूण विनयिल्ले जायते जाणांनी दिला. तांचे आमी आभारी. ह्या सुमनाक जांचे लागीं तांदूळ आसा ते हाडून दिवचे आनी ते भायर बिस्कीट आनी टोस्ट कसली बिस्कीट जावं एक पॅकेट जाल्यार उपकारता. बिस्कीट आनी टोस्ट तुमी ह्या करुणालयांतल्या भाव भयणांक तुमचें उदारपण दाखोवचें म्हूण आमची विनंती. सगल्यांक तुमकां आनीक एक पावटी देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या जिवाचो बरे भाशेन सांबाळ करचो म्हूण आमची विनंती.
फाल्यांच्या दिसा माझा वाढदीस आयच्या मिसान तुम्ही माझ्या पासत मागला तांचे पासत आम्ही तुमचे आभारी देव बरें करू सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुम्हा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं वचून या बावाडतान आनी मोगान जियो क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा Oh,